नमस्कार, वैशाली शिरसाट तुमकां म्हजो माये मोगाचो येवकार. आज हांवें इडली केल्या म्हणून ही स्पेशल अशी चटणी करतली. एक वळे कांतून घेतला आनी इल्ले सुके खोबरें म्हणजे थोडेसे घाला आनी इल्ली भिकणां आनी चण्याची दाळ भाजून घेतिल्ली आसा. 2 हरव्यो मिरसांगो चिरून घेतिल्ले आसा. आल्याचो इल्लो तुकडो बारीक चिरून घेतिल्लो आसा. 2 लसणाच्यो पाकळ्यो आनी करवील, थोडी आमटाण, चवी पुरतें मीठ आनी कोथंबीर हे एवढे साहित्य आमी घेतिल्लें आसा. हे मिक्सराचेर हांव वांटून घेतलें. तुमकां जाड जाय जाल्यार जाड करूं येता नाल्यार मातशी पातळ करूं येता. ही स्पेशल चटणी हांव तुमकां आतां मिक्सराचेर वांटून दाखयतां. स्पेशल म्हळ्यार कितें आसा, आमच्या पद्दती प्रमाणे आमी फक्त नाल्ल घालतात, सोय घालतात, कोथमीर घालतात आनी करवील घालतात. पण थोडी लोक हे घालतात, भिकणां घालतात, शेंगदाणे घालतात, चण्याची दाळ घालतात आनी हांवूय अशेच प्रकारे चटणी करतात म्हणून ती तुमकां हांव वांटून दाखयतां. अशा प्रकारे आमी ही चटणी वांटून घेतिल्ली आसा. ही जर चटणीची रेसिपी तुमकां आवडली आसा जाल्यार तुमी लायक करा, शेअर करा, योग्य तो कॉमेंट्स दिया. थँक्स फॉर वॉचिंग माय दीस व्हिडिओ. कशी आजचो नाश्ता इडली आनी चटणी केल्ली आसा. ह्यो इडल्यो आनी चटणी.